ओके रुपेश बाबा, आनी 7-8 दीस उरले आहा ZP इलेक्शनाचे कॅम्पेनिंगाचे, आनी फाटल्या दीस जाल्यार तुमी कॅम्पेनिंगूय भोंवत आसा. आज पासून कसो रिस्पॉन्स मेळ्ळलो आसा? रिस्पॉन्स सामको बरो आहा. तुजे प्रेस कॉन्फरन्सार आमच्या मदीं आमचे मंडळाचे अध्यक्ष बाब कपिल नायक सावड्डे मतदारसंघाचे, तसोच आमचे कुळे शिगांव पंचायतीचो सरपंच बाब गोविंद शिगांवकर, तसोच मोल्या पंचायतीचो सरपंच बाब सर्वेश गांवकर, आमचो विनील तेंडुलकर, आमचो आदलो MP आमदार आणि राज्यसभेचो खासदार अध्यक्ष तेजो चलो, तो स्वता आमच्या बरोबर कंपेन करता सगळ्या गांवांनी डोर टू डोर. आमचो वामन सर मोल्याचो पंच, तसोच बालाजी मडकर, अजय बांदेकर, मागीर आमचो रुपेश नायक, साईश देसाय. आमी काल दुधसागराक गेल्ले. दुधसागर देव आमच्या ह्या वाठारांतलो सगळ्याचो देव, दोनूय कॅन्डिडेट गेल्ले. आणि दुधसागर देवा कडेन वयताना आमच्या बरोबर जवळ जवळ 300च्या आसपास लोक आसलेले. आमी सगळो बरो थंय देवाचो आशिर्वाद घेवन थंयच्यान येवन मागीर कॅम्पेनींग स्टार्ट केलें. मागीर आमी राक्षस मळिकेश्वर देवळान गेले आनी मागीर डोर टू डोर कंपेन स्टार्ट केलें. कंपेन करतना आमकां खंयच डिफिकल्ट अशें दिसना. ज्या ज्या घरांनी गेले, BJP मरे जालें म्हणूंक लागलें. आमी BJP सोडून कोणाक काम करता? कित्याक लोकांक हें खबर आहा हांगासर डेव्हलपमेंट BJP गव्हर्मेंटान कसो केला तो. सो म्हाका सगळें इजी अशें दिसता. आनी आमची जमेची बाजू आहा तो मुद्दाम करून सांगतलो. जे 2022चे इलेक्शन जालें आमच्या मतदारसंघात, आमचो आमदार खासदार डॉक्टर गणेश भाऊ गांवकर, तेज्या आशिर्वादान म्हाका ही भारतीय जनता पार्टीची तिकेट मेळ्ळी. तो खासदार आमदार म्हणून म्हाज्या वांगडा भोंवता आनी तेजो साथ आसात. पूण जे ओपोजिशन रावल्ले, खास करून दीपक पावसकर, बालाजी गांवस MGP, मनीश लांबोर, हे ओपोजिशन सुद्दां आयज आमकां सपोर्ट करता, खंय तरी तेंको दिता. आमच्या विरोधान कांय ना. आनी बालाजी गांवसान तर BJPन एंट्री मारला. ह्या धारबांदोड्या पंचायतीचो कित्येक वर्सां जाली सरपंच आहा, तेजो सामको आमकां तेंको आसा. आणि इवन काल सुद्दां आदल्या मंत्र्यान, जो BJPचो मंत्री जावन गेलो, PWD मिनिस्टर दीपक पावसकर, तेज्या बरोबर आमी आसले. तेणी जाहीर प्रेस कॉन्फरन्स दिला की आपलो सपोर्ट जो हांगा आसा तो रुपेश देसायक आसतलो. सो म्हाका खंय तरी दिसून येयलें, हांव चड व्हडलें उलयना, पूण ही जी आमची लढत आहा धारबांदोडा खास करून 18, ती सामकी वन सायडेड आहा. आमी ज्या भाशेन पयर तुमच्या बरोबर पळयला ते घरान सारकी तेंकोन शिंपडोन आसा, त्रास जाता? त्रास काय जायना, कित्याक आमी पयलींच्यान हें कार्य करीत आहा भुरगेपणाच्यान. हांव युवा मोर्चाचो अध्यक्ष 2 फावटी आसलो. तेज्या पयलीं कपिल आसलो युवा मोर्चाचो अध्यक्ष, हांव जनरल सेक्रेटरी, खंय तरी बूथ अध्यक्ष. आमी ग्रासरूट लेवलाच्यान वयर येयला. आनी आदले 2 टायमाचे दोनी कडेन जे ZP येयला तेंच्या खातीर आमी भरपूर काम केलां. गणेश भाऊक जेन्ना 12 आमदार जालो, 17 आमी तेच्या खातीर भरपूर काम केलें, 22 काम केलें. आमचें सातत्यान काम चालू आसा. सो आमकां तें कांय व्हडलें हें ना. म्हणजे आमचें चालूच आसता. आमचे BJPच्यो स्किमी तुका खबर, आनी 1 म्हयन्यान आमकां ते कसली तरी स्कीम, आमचें काम सातत्यान चालू आसा. आमचें ऑर्गनायझेशन, संघटना खातीर ही पार्टी ह्या जगातली सगळ्यान व्हडली पार्टी म्हणटा, आनी ह्या पार्टीच्या जगातले सगळ्यान चड मेंबर असलेली पार्टी. आनी हेका आमचो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, तुमकां खबर आहा, आयचो आख्ख्या वर्ल्डाचो लिडर म्हणटा आमी तेका. आनी तसोच तेज्या खाली आमचो डॉक्टर प्रमोदजी सावंत, तेजो खूब सपोर्ट आसा. कितें लोक विशय कितें मांडटा तुमच्या फुडें? घरा कडेन तुमी गेले तेन्ना बाबा हें करूंक जाय, आपणें जें केलें? सातत्यान सांगता हांव. पयरीं तुका म्हटलेलें, आमची जी खास करून जिल्हा पंचायतीचे आमची जी पयलींची ZP आसा, आमची सौभाग्यवती सुवर्णा सुबोध तेंडुलकर, ही 2015 ZP जाली. आणि 20य ती ZP आसली आनी ती अध्यक्ष जाली सावथ गोंयची. ती अध्यक्ष जाल्ल्या कारणान तिजो फायदो हा ह्या दोन्ही मतदारसंघान जालो. आनी ती आमच्या पयली पार्टीची सरचिटणीस सगळी पदां भोगून येयला. आनी आज तिजें कार्य पळोवन पार्ट्यान तिका गोंय राज्याची महिलाची अध्यक्ष केल्ली आसा. सो ती काल म्हाज्या प्रचाराक येयली, दुधसागर येयली, कुळ्या भोवली. सो तिजें काम आसा पळय दोन्ही मतदारसंघान सामकें इतलें बरें आहा की खंय हांवें पयरय तुका सांगलां, आयजय सुद्दां कामां म्हणटा ती कांय उरोंक ना. आनी हेजें आमी सगळें श्रेय तिका दितात, पूण भारतीय जनता पार्टीक दिता. आनी भारतीय जनता पार्टीची तिकेट आमकां मेळ्ळ्या कारण आमकां तें सामकें इजी जालां. लोक आमकां फोन करून आपयता, अरे केन्ना येता. थोडे लोक म्हाका मेळोन वयता, ना तूं आनी मेळोंक येवं नाका, आमी तुज्या बरोबर, असो प्रतिसाद आहा. रुपेश, आनीक म्हणटा पळय ते ZPचे हितूंतल्यान हो प्रश्न विचारतो न्हू, विचारपाक उपकारना आमच्यांनी, पूण मायनींग विशय, मायनींग हो इम्पॉर्टंट विशय तुमकां ह्या सायडीकच्यान. तेन्ना लोकांचे हेजेर भवितव्य जिवीत आसा, सगळें आसा. थोड्यांचे मायनींग बंद जालें, तितूनय समज तुमच्या आमदारा बरोबर कितें आसतलें? 2007 ते 12 जेन्ना काँग्रेस गव्हर्मेंट आसलेलो, तेंच्यांनी कितें केलें आनी कितें करूंक ना ह्या मायनिंगा विशयान सगळें काब्बार करून उडयली मायनींग. 2 नंबराचो इतलो धंदो केलो की काही कारणांक लागून ते फुडें चालू उरलेले आमकां वचून खंय जीव दिवचो पडटा. त्या खातीर ते काँग्रेस गव्हर्मेंटाचे टायम जेन्ना 12 लागीं पडटा ठप्प जाल्ले पळय, ते अजून जायना. पूण हांव येदो व्हडलो लिडर न्हू की त्या विशयाचेर कितें उलोवं. तेजे आमचे वयले लिडर आहा ते उलयतलो, आमचो आमदार उलयतलो, सभापती उलयतलो, CM उलयतलो, आनी तेंचे चालू आसा लोकां खातीर. हो मायनींग बेल्ट आहा,
त्या खातीर चालू आसा. पूण मायनींग बेल्ट सोडून त्या लोकां खातीर ट्रक एसोसिएशना खातीर नाजाल्यार तेंचे ते OTS स्कीम ह्या सातत्यान सरकार कितें ना कितें करीत आहा. त्या खातीर तांकां त्रास जावंक जायना म्हणून सरकारान विविध तरेचे लोन एप्लाय PMEGP स्कीम काडला, EDC स्कीम काडला. ह्या स्किमीच्या माध्यमांतल्यान धंदो करपाक तांकां हेल्प करता सरकार. आनी हो मतदारसंघ STचे लोक चड आसलेल्या खातीर तांच्या खातीर स्पेशल लोन बीन इंट्रस्ट नासलेले अशें सातत्यान भारतीय जनता पार्टी सातत्यान काम करता. ह्या मतदारसंघान म्हणटा तो कसलोच इश्यू ना. लास्ट विशय म्हणटा तो आमी पळयला की ZPक सदांच फंड्स कमी पडटा. सो हितूनय तुमचो प्रयत्न आसलो बाबा हे फावटी तुमी सगळे कित्याक सगळे एकठांय जाल्यार तुमी फंड्स वाडोवचो म्हणून. पळय जेन्ना 2015 पार्टी लेवलाचेर जिल्हा पंचायत जाले आनी 2020 तेन्ना अपग्रेडेशन वाडीत गेलें आनी अपग्रेडेशन वाडयतलो म्हणून CMान सांगलेलें आसा. तूं ह्या भागान आज कॅन्जील येयला, तुका हांव रिक्वेस्ट करता हो सगळो मतदारसंघ भोंवून पळय, तुका खंयच अर्दकुटो डेव्हलपमेंट दिसचो ना. इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटा खातीर आमचो जो गोंय राज्याचो सभापती आहा डॉक्टर गणेश भाऊ गांवकर हेजें नांव आसा. तो एक विजनरी लिडर आनी खास करून जेन्ना ताका 22 GTDC मेळ्ळी तेणी ह्या मतदारसंघाचो कायापालट करून उडयला. वचत ती विविध डेव्हलपमेंट, तूं धड्यार चल, बेताळाचें देवूळ ब्युटिफिकेशन, सावड्ड्या मुद्दम दत्तवाडी देवळान चल, तेणी कितें केलां तो आनी सगळीं कामां जी आसा ती तेजी पायपलायनान आसा. सो GTDC मेळ्ळ्या कारणान आमकां ZPचे जे आसा पळय तेजो व्हडलो गरज पडोंक ना. तें सगळें GTDCच्याच थ्रू केलां तेणें. थँक्यू. म्हजें नांव कपिल चंद्रकांत नायक. आयज हांव सावड्ड्या मतदारसंघाचो भारतीय जनता पार्टी मंडळ अध्यक्ष म्हणून काम करता. सो तुमचें मत कितें आसा जेन्ना रुपेशाक ही टिकेट मेळिल्ली आसा मत ZP? म्हटल्यार म्हणजे म्हजो एक्सपिरियन्स म्हणून सांगूंक येता. म्हणजे पयलींच भारतीय जनता पार्टीचो रूट लेवलाचेर जो काम करीत येयल्लो आसा, जो भारतीय जनता पार्टी सगळी जी बूथ अध्यक्ष जावं मंडळ युवा मोर्चा अध्यक्ष जावं नाजाल्यार बाकी खंयची पदां आहा तितलें जेर काम करून भारतीय जनता पार्टींचे आयज दोनूय आमकां कॅन्डिडेट दिल्ले आसा, रुपेश देसाय आनी ती सायडीन मोहन गांवकर. हे भारतीय जनता पार्टी खातीर सातत्यान काम करीत आसा आनी त्याच लोकांक तेंचेर विश्वास दवरून भारतीय जनता पार्टीन परत एकदां गोंय राज्याचो CM आनी आमचो अध्यक्ष CM डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष दामू नायकजी हांचेर विश्वास दवरून तेंच्या कार्याचेर विश्वास दवरून तांकां टिकेट दिल्ली आसा. आनी हे इतले स्ट्रॉंग आहा भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते म्हणून पयलींच्यान काम करीत आसा. सो म्हणटूच तेंचो विजय हो 100% जातलोच अशें म्हाका दिसता. आनी जे पद्दतीन भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आसा, भारतीय जनता पार्टीची जी रचना आसा त्या प्रमाणे जे पद्दतीन भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ते काम करतात तितून दोगांचो विजय 100% जातलो. तुमी सरपंच आसा तेंचे, तुमच्या कुळेचे, तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव गोविंद शिगांवकर. एक पंचायतीचो एक ऑलमोस्ट सदांच एक सपोर्ट जाय पडटा जेन्ना एक ZP इलेक्शन जाता तेन्ना. आयज तुमचो फ्रेंड बशिल्लो आसा, कितें म्हणून सांगूंक सोदता? हांव जर बरो जर पार्टीन जर विचार केलो तर दोनीय जे कॅन्डिडेट दिल्ले आसा आमकां बरें ग्रासरूट काम केल्लें, सकयल्यान वयर सरलेले. बूथ अध्यक्ष ते आयज ZP मेंबर म्हणून जाला. आनी म्हाका सांगान दिसता न्ही, म्हाका खरेंच दोनी जे कॅन्डिडेट आसा ते लोकांक सांगपाची गरज पडना, कित्याक हे लोकांक प्रत्येक टायमाक ते आमी मेळ्ळ्या लोकांक आनी ती तिकेट जी दिल्या सो लोकांच्या मदें आसता, लोकां मदीं मेळून लोकांचे सगळे सुख दुख्खाक सदांच ते सहभागी तेंचो आसता. आनी तेका लागून लोक तांकां सदांच आनी हो सपोर्ट तांकां आसतलो. आनी भारतीय जनता पार्टीच्या आमचे दामू नायक जो आसा अध्यक्ष प्रेसिडेंट तेणें आनी आमचे दोनी जे आमकां तिकेट दिल्या ते सारके तेंच्यांनी सारके चूज करून दिल्ले आसा. आनी ताका आमी सदांच आमचे कुळेंचे आमचे नवी पंच जे आसा ते आमी तेजे फेवरान आसा, ताका सपोर्ट करपाक आमी आसा आनी आमी तेजें हें करता. आनी बारीकशी गजाल सांगची म्हणल्यार BJPचे जेन्ना आमचे हांगा एक साळगांवकार जेन्ना आमदार जाल्लो तेन्ना म्हाजी मिसेस ZPक रावल्ली आनी जेन्ना मनोहरबाईन पर्रीकरान म्हाका सांगलें तूं ZP कॉन्टेस्ट कर, पडल्या कोता येता म्हणून. आनी त्या टायमा वयल्यान BJP आनी तेजी आई जी आसा ती म्हाजे बायले वांगडा तेजे साकोड्या पंचायतीक सगळ्या डोर टू डोर कॅम्पेनिंगाक तेजी आई म्हाज्या मिसेसी बरोबर आसली. म्हणजे एक भारतीय जनता पार्टी आमी केन्ना सोडली ना आनी भारतीय जनता पार्टीचे बरोबर आमी सदांच आसा आनी रुपेश देसायाक आमी भरघोस मतांनी निवडून हाडटले अशें एक आमी ध्येय आमचें आसा. माझे नाव विनय तेंडुलकर. ओके विनीत बाबा, जेन्ना एक यंग यूथ आनी युअर फादर हॅज बीन एन MLA, MP, मिनिस्टर, कशें दिसता की जेन्ना तुमी रुपेशाच्या सारके तुमच्या फ्रेंडाच्या बरोबर तुमी भोंवता ZPक सपोर्ट करपाक? सांगपाचें म्हटल्यार आमी म्हणजे माझे वडील जे आसा विनय तेंडुलकर ते म्हणजे सातत्यान गेली 40-50 वर्षे BJP खातीरूच रावल्ले आसा. गोंयांत जेन्ना BJP म्हणजे कितें ते लोकांक खबर सुद्दां नासले तेन्नाच्यान ते भोंवलेले आसा. म्हणजे पर्रीकर बाईच्या टायमार श्रीपाद भाऊ आसले तेन्नाचो काळ तो. आतां आमकां म्हणजे आतां आमची युवाची वेळ आयिल्ली आसा. म्हणजे दोनी आमची टिकेटी आमची युवा आमदारांक उमेदवारांक दिल्ली आसा टिकेटी.
सो एक तर म्हणजे सावड्ड्या मतदारसंघान आमचो मोहन भाई आणि दारबांदोड्या मतदारसंघान रुपेश भाई म्हणजे म्हाजो मामा लागता तो. पूण पळोवपाक गेल्यार हांव एक भाचो म्हणून येवना, एक कार्यकर्ता म्हणून हांगा आयला BJPचो. जर फुडें हांगा जर आमचे कोणी दुश्मनाक सुद्दां दिल्ली सांगता हांव, दुश्मनाक सुद्दां कोणी टिकेट BJPची दिली जाल्यार सुद्दां आमी आसता आसले हांगा. पूण हांगा तरी आमचे मित्र आहा सगळे. पण BJP आमी सदां आसतलेच कितेंय जावं. पूण तेंचे कार्याची इतली वर्सांची पावती म्हणून तांकां दोगांयकूय आज टिकेट दिल्ली आसा, म्हणून तेंच्या खातीर आमी सगळे आसतलेच. थँक्यू.